कारवार प्लस कोकणी न्यूज चॅनलच्या वीक्षकांक नमस्कार. खबरो सांगता विष्णू कळगेकर. रामनगर लहान कारखाने वसाहत झाला स्मशानभूमी. कारवार जिल्ह्याच्या जोयडा तालुका रामनगर हिंगा स्थानिक युवकांक रोजगाराचे संधी मेळचे म्हण स्थापन केल्ली औद्योगिक वसाहत म्हणल्यार इंडस्ट्रियल एरिया आज ओसाड आनी मस्तटी जाल्यासारखी जाला. गेल्या 25 वर्सां पयलीं कंपन्यान जागो आडवून दवरिल्लो तरी उत्पादन कार्य सुरू जायना जाल्यार स्थानिकांक रोजगार मेळचे स्वप्न धुळेक मेळ्ळें. कर्नाटक राज्य लघु उद्योग विकास महामंडळाच्या KSSIDC वतीन 19 एकर क्षेत्रात 70 कंपन्यांसाठी प्लॉट तयार केले. तितूंतले 67 प्लॉट 40 कंपन्यांक वाटप झाले. महामंडळाच्या आकडेवारी प्रमाणे 18 कंपनी कार्यरत आसल्याचो दावो करतात जाल्यार प्रत्यक्ष सर्वेक्षण केल्यार फक्त 5 कंपनी मात्र सुरू आशिल्ल्याचे स्पष्ट जाला. 1999च्यान विविध कंपनीक 6 ते 10 वर्सांच्या लिजाचेर जागो दिल्लो. नियमा प्रमाणे 2 वर्सां भितर उद्योग सुरू करचे बंधनकारक आसा तरी मुदतवाड दिवन सुद्धा खुबश्या कंपनीन उद्योग सुरू केला. लीज अवधी सरन 10 वर्स जाल तरी महामंडळा कडच्यान त्या प्लॉटाचेर कसलीच कारवाई केलना अशें कळ्ळें येता. ह्या कंपनीत वसाहतीत खुबशीं अर्धवट बांदकामां आसून काही जाग्यार मोठमोठी झाडां वाडलात. तो परिसर जंगलमय आनी कचरो डेपो सारको परिवर्तन जाल्लें आसा. इमारती पूर्ण जाल्ले आसले तरी तेतूंत उत्पादन सुरू जाल्लें जावन ते शोभेचे वस्तू सारके उबे आसात. ह्या निष्क्रीय कंपनीचे लीज रद्द करून नव्या उद्योगाक संधी दिवची मागणी स्थानिक नागरीक आनी सामाजीक संघटना हांचे कडच्यान जातेर आसा. ह्या औद्योगिक वसाहतीचे पुनर्जीवन करून स्थानिकांक रोजगार दिवचे सरकारान पाऊल उचलचे अशें सरकाराक निवेदन दिलां. ही आपली रामनगरची स्मॉल इंडस्ट्री एरिया. खबर सांगता हरीश नाईक. वृक्षमाता म्हण प्रसिद्ध आशिल्ली पद्मश्री पुरस्कार विजेती सालू मरद तिमक्क हेमगेले वयामानानुसार जाल्ल्या प्रकृती बिघाडामुळे मरण जाले असून तेमगेल्या या मरणान संपूर्ण राज्य दुःखात बुडील आसा अशी भावना भाजपा राज्य महिला उपाध्यक्ष श्रीमती रुपाली नाईक हेमी व्यक्त केली. झाडाक स्वताच्या भुरग्याप्रमाणे वाढवून जपिल्या सालू मरद तिमक्क निसर्गात विलीन जाल तरी तेमी रोवन दिल्ली पर्यावरणपूरक जाणीव आमच्यासाठी मार्गदर्शक आसा. 114 वर्साची परिपूर्ण आयुष्य जगिली सालू मरद तिमक्क भव्य वृक्षासारखी आशिल्ली. जसो एक विशाल वृक्ष शेकडो जिवाक आश्रय दिता, थकून येयल्याक सावळी आणि समाधान दिता, तशेंच सालू मरद तिमक्क हेमगेल जीवन प्रवास एक महावृक्षासारको आशिल्लो. 30 जून 1911 जन्म घेतलेली सालू मरद तिमक्क हेमगेल लग्न जालें पण भुरगीं नाशिल्ली. ताका लागून भुरग्यालीक कमी भन काडसाठी तेमी रस्त्याच्या कडेक झाडां लावन ती वाडोवच्याक सुरवात केली. तेमगेल्या ह्या कार्याची दखल घेवन राष्ट्रीय आणि आंतरराष्ट्रीय स्तराचेर सालू मरद तिमक्क हेमकां जायत्या पुरस्कारान सन्मान केलो. कर्नाटक केंद्रीय विद्यापीठान तेमगेल्या कार्या लागून तेमकां मानद डॉक्टरेट प्रदान केली. तेमगेले कार्य आणि आदर्श हे आमगेल्या सगळ्यासाठी प्रेरणादायी झऱ्यासारखे राबू अशी अपेक्षा करता अशें भाजपा राज्य उपाध्यक्ष आणि कारवार अंकोला विधानसभा मतदारसंघाचे माजी आमदार रुपाली नाईक हिंनी सांगले. कुंग फू मसाज आणि ट्रेडिशनल चायनीज मेडिसिन कारवारच्या मादळीत सुरुवात झाला. तुईना थेरपीचा अनुभव घ्या. ही पारंपरिक चीनी मसाज तंत्रज्ञान असून जी प्राचीन उपचारशास्त्र आणि मार्शल आर्टच्या शिस्तीची नैसर्गिक मार्गाने वेदना कमी, पचन सुधार, रोग प्रतिकारक शक्ती वाढवचे आणि मन शरीराच्या संतुलनात सुधारणा करतो खास उपाय कुंग फू मसाज. मांसपेशी, सांधेदुखी, पाठ, मान, खांदे, पचन समस्या, तणाव, चिंता, अनिद्रा, अस्वस्थ नींद, थकवा आणि मेंदू वेदना अशा अनेक समस्यांचे उपायासाठी भेट द्या. कुंग फू मसाज आणि ट्रेडिशनल चायनीज मेडिसिन सेंटर, ब्राह्मणवाडा, माजाळी, कारवार हिंगा. प्रति शनिवार आणि आयतवार. वेळ सकाळी 10:30 ते 12:30, सांजे 5:30 ते 8:30 पर्यंत उपलब्ध. अधिक माहितीसाठी स्क्रीनचे दिलेल्या नंबराचे संपर्क करा. अंकोला हिरेगोती परिसरातल्या राष्ट्रीय महामार्ग कामाच्या अवैज्ञानिक कारभाराविरोधात 25 नोव्हेंबराक रस्ता रोको आंदोलनाचो निर्णय. अंकोला
कारवार जिल्ह्याच्या अंकोला हिरेगुत्ती व्याप्तीच्या राष्ट्रीय महामार्ग कामाच्या अवैधानिक कामगिरी विरोधात 25 नोव्हेंबराक महामार्ग अडवून आंदोलन करतो निर्णय ग्रामस्थान घेतला. ग्रामपंचायत अध्यक्ष शांता नायक हेमगेल्या अध्यक्षतेत झालेल्या सभेत हो निर्णय जाहीर केला. 2013-14 पासून सुरू आशिल्ले या महामार्गाचे काम 11 वर्ष जाल तरी अपूर्ण असून सेवा रस्तो, वीज दिवे, भूसीमा निर्धारण सारखी मुख्य कामां प्रलंबित आशिल्ल्यान अपघाताची संख्या वाढत आसा. NH-A1 आणि IRB कंपनी या समस्येकडे दुर्लक्ष करता असो आरोप केलो. हिरेगुत्ती PU कॉलेज आणि हायस्कूल पुढे बायपास ना जावन विद्यार्थ्यांक त्रास जाता. मोरेबा गावात काम निकृष्ट दर्जाचे जाल्ल्यान नागरिकांनी नाराजी व्यक्त केला. आंदोलना वेळार घटनास्थळार जिल्हाधिकारी आणि संबंधित अधिकारी हेमी प्रत्यक्ष पळवणी करून ठोस भरोसो दिल्याशिवाय महामार्ग सोडनात असो कडक इशारो ಗ್ರಾಮಸ್ಥಾನ್ ದಿಲ. ವತಿಯಿಂದ IRB ರೋಡ್ ಸಮಿತಿ ವಿಷಯವಾಗಿ 2 ಬಾರಿ ಮೀಟಿಂಗ್ ಮಾಡಲಾಗಿದೆ ಹಿರೇಗುತ್ತಿ ಪಂಚಾಯತ್ ವ್ಯಾಪ್ತಿಯಲ್ಲಿ. ಇನ್ನೂ ತನಕ ಏನೂ ಅಧಿಕಾರಿಗಳು ಅದರ ಬಗ್ಗೆ ಏನು ಕ್ರಮ ತೆಗೆದುಕೊಂಡಿಲ್ಲ. ಆದ್ದರಿಂದ ಇದೇ ಬರುವ 25ನೇ ತಾರೀಕು ದಿವಸ ನಾವು ರಸ್ತೆ ತಡೆದು ಸ್ಟ್ರೈಕ್ ಮಾಡಬೇಕೆಂದು ತೀರ್ಮಾನ ಮಾಡಿದ್ದೇವೆ. ಅದರ ಬಗ್ಗೆ ನಮ್ಮ ಪಂಚಾಯತ್ ವ್ಯಾಪ್ತಿಯಲ್ಲಿ ಸಾರ್ವಜನಿಕರು, ಊರ ನಾಗರಿಕರು, ಅನೇಕ ಸಂಘ ಸಂಸ್ಥೆಗಳು, ಯುವಕ ಸಂಘಗಳು, ಅಷ್ಟೂ ಅಲ್ಲದೆ PU ಕಾಲೇಜುಗಳು ಮತ್ತು ಸೆಕೆಂಡ್ರಿ ಹೈಸ್ಕೂಲ್ಗಳು ವಿದ್ಯಾರ್ಥಿಗಳು ಮತ್ತು ಈಗಾಗಲೇ ಹಿರೇಗುತ್ತಿ ಹೈಸ್ಕೂಲ್ ಕನ್ನಡ ಶಾಲೆ, ಮೊರಬಾ ಕನ್ನಡ ಶಾಲೆ, ದೇವರಬಳಿ ಕನ್ನಡ ಶಾಲೆ ವಿದ್ಯಾರ್ಥಿಗಳಂತ ಒಂದು ದಿನಕ್ಕೆ ಕನಿಷ್ಠ ಯಾತ್ರಿಕಂದು 10,000 ಜನಸಂಖ್ಯೆ ತಿರುಗಾಡ್ತಾ ಇದ್ದಾರೆ. ಇಂಥ ರೋಡ್ನಲ್ಲಿ ತೀರ ನಮಗೆ ಅವಶ್ಯಕತೆ ಉಂಟು. IRB ರೋಡ್ ಮಾಡೋದು, ಸರ್ವಿಸ್ ರೋಡ್ ಮಾಡಬೇಕು. ಸರ್ವಿಸ್ ರೋಡ್ ಮಾಡದೇ ಇದ್ದರೆ ಈಗಾಗಲೇ ಋಷಿಕೊಟ್ಟಿಯಲ್ಲಿ 3 ಆಕ್ಸಿಡೆಂಟ್ ಆಗಿದೆ, ಮರದಲ್ಲಿ 1 ಆಕ್ಸಿಡೆಂಟ್ ಆಗಿದೆ. ಜನ ಇದೇ ಥರದ ಇಷ್ಟು ಸಣ್ಣ ವಿಷಯ, ಇಷ್ಟು ಸ್ವಲ್ಪ ಅವಧಿಯಲ್ಲಿ 2-3 ಜನ ಸತ್ತರೆ ಇನ್ನು ಈ ಸುದೀರ್ಘವಾಗಿ ಸರ್ವಿಸ್ ಮಾಡಿಕೊಂಡ ಕಾಲದಲ್ಲಿ ಎಷ್ಟು ಜನ ಸಾಯಬಹುದು ಎಂಬುದರ ಬಗ್ಗೆ ನಾವು ತೀರ್ಮಾನ ಮಾಡಿ ಜನರಿಗೆ ಹಾನಿಯಾಗುತ್ತದೆ ಎಂಬ ಉದ್ದೇಶದಿಂದ ಈ ಕಾರ್ಯಕ್ರಮವನ್ನು ಇಟ್ಕೊಂಡಿದ್ದೇವೆ. ಆ ದಿವಸ ನಾವು 25ನೇ ತಾರೀಕಿಗೆ ಸ್ಟ್ರೈಕ್ ಮಾಡ್ತೇವೆ. स्पिरिटान भरिल्ल्या लॉरीचो अपघात, क्षणभरात पेटून खाक. कारवार येल्लापूर तालुक्यातल्या अर्बेल घाटाच्या मारुती मंदिरालागीं शुक्रारा रात्री भीषण अपघात घडलो. गोंयच्यान स्पिरीट घेवन केरळाक वयती आशिल्ल्या लॉरी चालकाले नियंत्रण सुटिल्ल्यान वाहन रस्त्याच्या कडेन आशिल्ल्या मोठ्या झाडाक धडक दिली. ह्या धडकेनंतर काही क्षणांतच लॉरीक भीषण उदू लागलो. लॉरी चालक आंध्र प्रदेशातलो कर्नूल हांचो श्रीनिवास रेड्डी म्हण माहिती मेळ्ळा. ह्या चालकान ताबडतोब लॉरी वयल्यान भायर उडी मारून आपलो जीव वाचयलो. अपघाताची खबर मेळताच येल्लापूर पोलीस आणि उदो निवयच्या दलान ताबडतोब घटनास्थळार हजर जावन उदो निवयलो. सुदैवान ह्या दुर्घटनेत कसली जिवीतहानी जावं ना. नरसिंह मार्केट कारवार तुमका गरज आशिल्ल्या देव कार्याक आणि मंगल कार्याक, लग्न, मुंज, पूजा, अर्चा, होम, हवन, गृहप्रवेश अशा शुभ कार्याक लागची केळी पानां, केळी, होमाकाडी, तुळशी, तांब्या पितलेची देवकृत्याची आयदनां, शंख, रुद्राक्ष पूजेचे कपडे, आंब्या पानां, तोरण, बाशिंग, गाईचे शुद्ध दूध, गोमूत्र, कडधान्य असे सगळे तरेची सामुग्री मेळचे एकमेव दुकान म्हणल्यार नरसिंह मार्केट कारवार. 87 वर्सांच्या ग्राहकाल्या विश्वासाचे ठिकाण नरसिंह मार्केट कारवार. तुमगेर गरजेप्रमाणे वस्तू कारवारच्या खिंच्या भागात घराकडे पावोवची व्यवस्था आशिल्ले आमगेले नरसिंह मार्केट कारवार. एक वेळ अवश्य भेट द्या आणि खात्री करून घ्या. नरसिंह मार्केट, रायकर मेनर, कायकिनी रोड, कारवार. साईदीप हार्डवेअर कारवार. आमच्याकडे मेळटा घर बांधसाठी लागचे हर एक हार्डवेअर सामान होलसेल किमतीत मेळटा. आवश्यक लोकांक या सामानासाठी कारवार सोडून इतर तालुक्यात किंवा जिल्ह्यात वयची गरज ना. कारवारातच मेळटा. साईदीप हार्डवेअर कारवार. आमच्याकडे मेळटा एस्ट्रॉल, प्लास्टो पाईप फिटिंग, वॉटर टँक 3, 6 आणि 10 लेअर, बायोसेफ्टी टँक आणि अंडरग्राउंड वॉटर टँक, तसेच ACN, बिर्ला, ओपस पेंट, वॉल पुट्टी आणि घर पेंटिंगासाठी लागचे सगळे वस्तू मिळतात. जाल बाथरूम फिटिंग, हिंदवेअर, सॅनिटरी वेअर, पुट्टी मिक्सिंग आणि कार वॉशिंग मशीन, तसेच क्रॉम्प्टन वॉटर पंप मिळतात. सगळे तऱ्हेचे खिळे, मोळे, स्क्रू, नटबोल्ट आणि घर बांधण्यासाठी लागची इतर सामग्री मिळायचे ठिकाण
साईदीप हार्डवेअर, गौरीशंकर देवळा बाजून, कैगा रोड, हब्बवाडा, कारवार. अधिक माहितीसाठी स्क्रीनवर दिलेल्या नंबराचे संपर्क करा. इतल्यान कारवार प्लस कोंकणी बातमीपत्र हिंगा सोंपता. व्हिडिओ लाईक करा, शेअर करा आणि कमेंट करच्याक विसरू नकात. कारवार प्लस कोंकणी न्यूज चॅनलाचे पुराय अपडेट मिळण्यासाठी कारवार प्लस कोंकणी न्यूज चॅनल सबस्क्राईब करा आणि बेल आयकॉन क्लिक करा. धन्यवाद.